म्हजें नांव जेनेट, हांव कुळशेकारची आनी फाल दाने फिरगजीचें. हरगां तुका सोम्या जेजू, हगळाप तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, ओ जाणना तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, नमस्कार तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो. बापा तुजें बेसांव दी, जेजू तुजी कृपा दी, पवित्र आत्म्या म्हाका तुजी कृपा दी. तुका हांव काळजांत थावन हरगां दिता. म्हजे सोम्या, म्हजे धन्या, म्हाका तुवें केदळस तुज्या नांवान म्हाका उलो मारूंक आनी धैर्यान तुजी एकल्याच महाग म्हाका सुटी करून तुवें शिकयलां सोम्या. आतां ही वस्ती रितीर, वाडावळेची रितीर, चवथी रितीर म्हजी सोम्या. तुवें म्हाका सांगलें हांव तुजे सांगात आसा, तूं घट्ट राव, बंब्या पुजा कोणाकच तूं पुजा करिनाका. म्हज्या घरांत येवन खंयच्या याजकांनी म्हाका सांगल्यार तूं भियेनाका, तूं खांपा नाका, म्हाका मुखार वयर दवर आनी म्हजी एकल्याची मात सुटी करूं. सोम्या हांव हें करनासा, म्हाका तुजें आनीक भोळ जाय, म्हाका तुजें धैर्य जाय, म्हाका तुजी घटाय जाय. कित्याक म्हज्या जिबेन हांव तुजेच उतार उलयता सोम्या. म्हज्या शेजाऱ्यांक कोणाय कितें जाल्यार तांणी कितेंय वायट करतना हांव धैर्यान मुखार रावून तशें करचें समानी देव मानवाना. तूं तशें करिनाका, तुजो आत्मो नास जावन वेता, आत्मो तुजो बचाव जाय. जे पळय देवाचे उतार इतले आसा आनी आमी देवाचे उतार 6 वरार सकाळीं आनी 7 वरां म्हणसर हांव आनी म्हजो न्हवरो आमी स्तुती करता. तशें संजेरी देवाचे उतार आमी घाल स्तुती करता. आमच्या सगळ्या त्या वाड्या घरांक आयकता आनी सगळे म्हणटात तुजे मागणें विशेश आसा, तुजी भुरगीं म्हळ्यार देवान तुका बरें दिलां आनी सगळें तूं सांबाळून व्हरताय. वय सोम्या, ही म्हजी कृपा न्ही, तुजी कृपा सोम्या. हांवें कितेंय केल्यार, कितेंय जाल्यार, हांवें कोणेंय कितेंय करता जाल्यार म्हज्या एकल्याच सोम्या देवाक बापाच्या महिमेच्या उजव्या कुशीन तूं बसून आसाय. सोम्या हांव तुजी मात एकल्याची स्तुती करता. म्हाका आनीक धैर्य जाय जे, कित्याक हे जाग घरा येताना आमकां ते बेश्ट येतात. हांव कोणाक कशें भियेना सोम्या, कित्याक हांगा न्ही भायर जाल्यार हांव धैर्यान साक्ष दिवं. म्हाका तुजें मस्त बळ जाय जे, म्हजेर मस्त जाणांक निश्चुराय आसा आनी म्हजे थंय म्हाका निंदा करतात. हांव कोणाक कशें भियेना, कित्याक आज म्हजो न्हवरो हांगा येवन म्हज्या हाताक मेळ्ळा जे जाल्यार तुजी सकत कितली आसा, तुजी बळ कितली आसा आनी तुजी पदवी कितली आसा म्हणून म्हाका आनी हांगा आयिल्ल्या म्हज्या भावां भयण्यांक गोत्ता आसा सोम्या. म्हज्या कुटुंबाक कोणाकच कितेंच गोत्तू ना, तुका मात गोत्ता आसा. देवाक देखून म्हज्या आत्मे बापायन म्हाका केदाळे हें देवाचें उतार हांव कशी आयिल्ली म्हणून हांव नेना. म्हणजे सोम्यान म्हाका वायट जावंक वचो नजो म्हणून म्हजो आत्मा बचाव जाय जे म्हणून इन्ने वेळार म्हजें कुटुंब हांगा हाडिल्लें. सकड म्हजी परिस्थिती बरी आशिल्ली, कांय म्हाका उणें पडनाशिल्लें. हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हजी हे जावच्याक टेस्ट जावच्याक म्हणजे सोम्यान म्हाका इल्लेशें पळयलें जाल्यार त्या टेस्टान म्हाका सोम्यान आनीक थीर रावूं, घट्ट रावूं. कित्याक म्हजो सोमी सोडिना म्हणून म्हाका खंडीत गोत्त आशिल्लें आनी हांव कितली परिस्थिती आयल्यार हांगाच आशिल्ली, हांव मंदिरांतूच आशिल्ली आनी म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका मस्त धैर्य दिल्लें. पळय जेजू एकलोच आसा आमचें सांगाता. ते पत्राबान आमकां कितलें बरें करून ह्या तरणाट्या प्रायरीत देवाची वळख दिल्या. सोम्या आज ते परगांवांत आसात, एकलो गोंया आसा आनी लोक तुवें हांगा थावणूच बरी भलायकी दिवन सगळें दिलें. आज तुजें उतार वाचून, तुजें देवाचे उतार आयकून ताजे दिसपडतो ग्रास सोम्या काम करून ते आसा तें दिल्लें तुवेंच सोम्या. पत्र्याबान ताका केदाळा ती एक कालिंग विसरून फोन केल्ले, ताजे उपरांत ताका एक इंटरव्यू आयली आनी तो हांगा आयिल्लो जेजूक अर्गां दिवन ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक. सुमी ताजे सांगाता आसा आनी सुमी ताका सांबाळटा, राखता, म्हणजे व्हडल्या चरक्याकी राखता, सांबाळटा. सगळें म्हज्या सोम्यान बरें दिलां. म्हज्या सोम्याक हांव अर्गां दिता. हांव केदाळच म्हज्या सोम्याक साक्ष जावंक भियेना. म्हाका आनीक धैर्य जाय सोम्या देखून. आनी हांगा कितें म्हाका सेवा करूंक आसा, म्हाका तुवें बरी भलायकी दिली. केदाळ हांव दुसरी वस्ती रितीर केन गेल्ल्या उपरांत मस्त म्हजी भलायकी बरी केल्या आनी सगळ्यांक काम म्हाका करून तुवें कृपा दिल्ल्या खातीर आनी सगळें म्हज्या सोम्यान दिलां. तुमकां सांगता म्हज्या भावा भयणी न्हू, आमी हांगा वस्ती रितीर करता वय आमची जिणी बदला. जे आमी जुनी बदलून सोम्या घालतें जाल्यार खंडीत आमकां सोम्याचो आदार आसा आनी आमकां सोमी सोडून घालिना. म्हज्या धन्या, म्हज्या सोम्या, हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दिता. तुवें केल्ल्या सोर उपकारा खातीर आनी मुखारी तूं म्हजें कितें करूंक आसयता म्हण हांव नेना सोम्या. म्हाका तूं आनी बळ दी, धैर्य दी. आनी म्हज्या सर भाव भयण्यांक देवानी हांगा आपणान वस्ती रितीर करूंक दिल्या की म्हज्या सोम्याक अर्गां दिता आनी म्हज्या आत्मे बापाय अर्गां दिता